कॉमस्कोर नुसार आता ई सकाळ डॉट कॉम आहे देशातील नंबर एक ची मराठी न्यूज वेबसाईट. प्रत्येक अपडेटसाठी ई सकाळ डॉट कॉम ला नक्की भेट द्या. सावड्डे पंचायत वाठारांतल्या एमईपीएल आनी गोवा स्पॉन्ज प्रायव्हेट लिमिटेड कंपनीत भायले ट्रक धनी वाहतूक करतात. आमच्या पंचायत क्षेत्रांत आशिल्ले कंपनीत भायल्या लोकांचे ट्रक लावपाक कित्याक दिले, असो प्रस्न करीत बुधवारा सावड्डेच्या ट्रक धनयांनी सांगेच्या उपजिल्लोधिकाऱ्याची भेट घेतली आनी आपली गाराणी जिल्लोधिकाऱ्या कडेन मांडली. आमच्यो मागण्यो पुराय जावंक ना जाल्यार रस्त्यार देंवतले म्हणून सावड्डेच्या ट्रक धनयांनी शिटकावणी दिल्या. आयज आमी सावड्डे ट्रक ओनर एसोसिएशन हांगा डेप्युटी कलेक्टराच्या ऑफिसान येयल्ले. आयज तो मुद्दो एकूच आसा की एमपीएलाच्यान एमपीएल टू गोवा स्पॉन्ज ह्या हितून जो ट्रान्सपोर्टेशन जाता, तितून आमच्यो गाडयो खंय तरी एंगेज करच्यो. आयज जो पळयलो जाल्यार पोट आमकांय आसा. आयज परिस्थिती अशी जाल्या की आमकां जर काम आसलेलें जाल्यार ह्या हेची आमी डिमांड करनासलेले. आयज आमच्यो गाडयो आमी घरा कडेन दवरून आमी रस्त्यार वचून ह्यो गाडयो ट्रान्सपोर्ट वयता तो पळोवचो पडटा. सो पोट आमचेंय चलता. आमी आमकां आमी त्या ट्रान्सपोर्टाक विरोध करनात, नाजाल्यार आमकां तो कामूय बंद उडोवपाचें कांय ना आनी तेंचे जे ट्रक चलता तेंचेय पोटाचें येवपाचें आमचें ना, पूण आमचेंय पोट आसा. आमकांय खंय तरी तुमी इन्क्लूड करा. आयज आमी सांग्यार डेप्युटी कलेक्टरान येयल्ले. जो आमचो जो इशू आसा, एमपीएलाच्यान जो पॅलेट्स येता फॅक्टरी, तितून आमकांय बी काम मेळचें अशें म्हणून. जाल्यार आतां पळोवपाक गेल्यार जालीं 2 वर्सां एमपीएलाच्यान ट्रान्सपोर्टेशन चालू आसा, जाल्यार 2 वर्सां सुद्दां आमी आतां उबी रावन पळयताले. आमी इंटरनली काम करताले थ्रू पंचायत बी, पूण तें काम आमचें साध्य जावना. सो लास्ट मागीर आमकां एप्रोच जावचें पडलें डेप्युटी कलेक्टराक सांगपाक की हो लॉ एंड ऑर्डर सिट्युएशन जावचे पयलीं तुमी हेजेर कितें तरी तोडगो काडचो म्हणून. तशें दुसरे वटेन पळोवपाक गेलो जाल्यार आयज ते मिटिंगे अशें डिस्कशन जालें की ते म्हणटा 120 ट्रिपी जवळ जवळ आमच्यो एमपीएल टू फॅक्टरी येता, म्हणजे फॅक्टरी जो रॉ मटेरियल घेता तो जवळ जवळ 120 ट्रिपींचो आसा. पूण जेन्ना ते अशें उलयता की जो रॉ मटेरियल जाता ते फिनीश प्रोडक्ट आमकां दिता म्हण आमच्या गाडयांक ट्रिपी दिता, तर पळोवपाक गेल्यार ते दिसांतल्यान 10 ते 12 ट्रिपी मॅक्सिमम आमकां मेळटात. आमचे इतले गाडये भितर 10 ते 12 ट्रिपी आमचे भायर सरता आनी तेंची 120 गाडयो भितर येतात, आनी काम चड कोणाक मेळचें पडलें? सो हेजे खातीर आमी म्हणटा की आमचे बी 50% गाडयो थंय बी एंगेज जावपाक जाय. आयज आमी सावड्डे सगळे ट्रक एसोसिएशनाचे सगळे मेंबर आयज आमी मुद्दम कलेक्टरा मिटींग घेतली आनी मिटिंगेक कलेक्टर तशेंच आमचे जे सायडीन फॅक्टरी आसा तेजे मॅनेजर आसतले, तशें एमपीएलाचे मॅनेजर आसतले आनी तेंचे कॉन्ट्रेक्टर आसतले. सो आमी तेंची मागणी आसली, आमची मागणी आसली तेंचे कडेन की आमकां थंय नंबर मेळचे. सो आमकां ते लास्ट टायम सुद्दां नंबर दिवना. सावड्डे पंचायत फूल आमकां नंबर तेणी डिमांड करून सुद्दां मेळनासले. ते खातीर आमी आमी आतां कसले आमचे लॉ घेयनासतना ही आयज मिटींग घेतली, नाजाल्यार आमच्या एसोसिएशनान ट्रक थंय बंद करपाचें आसलें. पूण कलेक्टरा खंय तरी एक आमी आयज मिटींग घेवन कलेक्टरान आमकां सांगिल्लें आसा की ते कॉन्ट्रेक्टरा कडेन उलयतले आनी एक एमिकेबल सोल्युशन हितूंतल्यान काडून आमकां नंबर दिवपाची तेंची यत्न आसा.